किलपालच्या श्री मल्लिकार्जुन बाळसती आरती मंडळान आयोजित केल्ल्या तारीखेटिता 1-0 हे कार्यावळीक आमदार आणि GTDCचो अध्यक्ष डॉक्टर गणेश गांवकारान उपस्थिती लावून कलाकारांची तोखणाय केली। पारंपरिक घुमट आरतींच्या माध्यमांतल्यान राज्याचे गिरेस्त सांस्कृतिक दायज दाखयले। ही सर्त आयोजित करप्यांक शाबासकी दिली। तारीखेटिता एक कार्यक्रम करपाक ह्या सगळ्या भुरगीं जे पळय आसा पळय तेणी भरपूर श्रम घेतले आनी तेची एक म्हाका बरें लागता ती सांगता हांव कार्यक्रम करचे पयलीं कसो कार्यक्रम करूया हें म्हाका ते विचारता हांवें सांगूना कोणाक पूण एक मनांतल्यान सांगता तुमकां हांव ह्या कार्यक्रमा भितर कशा पद्दतीन तुमी जें पळय करून हें परिवर्तन जालां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली गांवांत आमगेल्या पयलीं कशें आसलें आनी आज कशें आसा ते सगळे श्रेयबळे सुद्दां ते सगळे भुरगीं जे पळय ते भुरग्यांक वयता आनी कार्यक्रमाचे कित्याक विचारलें काय कितले ग्रूप येतले ह्या ग्रुपाक तुमी कितले वेळ दितले आनी ते कितें जाल्यार कार्यक्रम कितलो बरो लागतलो पूण आज कार्यक्रम जो पळय केलो पळय ती मुळार आसतले आनी सगळ्यांक खबर आसा बासुती देवीच्या कितें जरी भजनां लागून थोडोसो टायम काडचो पडटा आनी आमी हद्देवर काडा नॉर्मल भजन जे पळय आसा ते करा आनी जे ग्रूप येता ताका बरे भशेन वेवस्थीत दिल्लो टायम दिवन लोकांक सगळ्यांक तेगेली स्पर्धा पळोवन एक बरो कार्यक्रम आयोजीत केला। सदांच बरे बरे कार्यक्रम करीत रावा आनी म्हाजे कडेन जे जे कितें जाय सगळ्यांक सगळ्यांक देव बरें करूं।